मुझे कानार आयकूं आयले म्हापशा खूब लोकां भितरचो मिसइन्फॉर्मेशन जा डाउट करपा की टीएमसी आनी एमजीपीचो स्प्रेड करता तांचो पयली म्हणल्यार फुटोळ गोंय कांयच ना. जे काम लोकांक करपा आशिल्ले लोकां फुडें करपा आशिल्ले तांच्यांनी कांयच करना टीएमसी जावं किंवां एमजीपी. आनी आतां लोकांक असो भ्रम करता की अलायन्स करतले आम आदमी पार्टी बरोबर. हांव महालक्ष्मी देवूळ हांगा लागींच आसा. हांव पूर्णपणान गोंयच्या लोकांक खात्री सोदतां आम आदमी पार्टी आपल्या धमाचेर हो चुनाव सो इलेक्शन जे आसतले ते लढटले. आमकां अलायन्स कोणाच बरोबर करपाची गरज ना. आमची कॅपेसिटी आसा इलेक्शनां एकटे लढोवपाची. टीएमसी आनी एमजीपी जे करता तो लोकां भितर दुबाव हाडपा खातीर करता, लोकां भितर शंका हाडपा खातीर करता. तांचे कडेन कसले मुद्दे ना, तांचे भितर लोकां फुडें कसलो फुटोळ ना म्हणून असले दुबाव प्रसारता. हांव हे रुमर्स जे आसा टीएमसी आनी एमजीपीक सांगता ते बंद करा. तुमी सांगपाचे आम आदमी पार्टी समर्थ आसा एकटो इलेक्शन जे इलेक्शन आसतले ते लढपा खातीर आनी बीजेपीक टक्कर दिवपा खातीर. आमचे नॅशनल कन्विनर आनी दिल्लीचे चीफ मिनिस्टर श्री अरविंद केजरीवाल हांगा आयिल्ले असो प्रश्न तांकां विचारिल्लो. ताणें ठामपणे सांगला आमी कोणा बरोबर अलायन्स करचे ना म्हणून. आमी इलेक्शन आमच्या बळारचे फायट करतले इलेक्शन आनी बीजेपीक टक्कर दिवपाक आमी समर्थ आसा. आमी ठामपणे आसा. इलेक्शन पोस्ट इलेक्शन मागीर पळोवया. इलेक्शनांक लोकां फुडें आम आदमी पार्टी एकूच पर्याय घेवन वतले. आमचे पॉयंट्स आसा, गॅरंटी आसा, लोकां फुडें मांडटले आनी काँग्रेस कंप्लीट सोंपिल्लीच आसा. बीजेपीक टक्कर दिवपाक एकूच पार्टी समर्थ आसा ती आम आदमी पार्टी. की लोकांक एक पर्याय आसा, एक करप्ट कम्युनल आनी सगळो म्हणटा तो लोकांनी वाट लायल्या पळय इतली मार्गां तो एक बीजेपीचो पर्याय आसा, काँग्रेसचो पर्याय आसा आनी दुसऱ्या बाजूक एक पर्याय आसा तो आम आदमी पार्टीचो पर्याय आसा. ह्या पार्टी आम आदमी पार्टीन लोकां फुडें विकल्प मांडल्या, जावं ते जॉबाचेर, जावं ते इलेक्ट्रिसिटी बिलां, जावं ते कशें आमी हॅरिटेज दवरतले गोंयचे, तशेंच बायलां खातीर गृह आधार आमी 2,500 डिक्लेर केला. सो हो विकल्प आमी लोकां फुडें मांडटा. टीएमसी आनी एमजीपी फक्त खूब जाण म्हणटा म्हणजे बॅनरात चड दिसता, पोस्टर चड दिसता, तांचे व्हॉलंटियर आनी ग्रावंड वर्क खंयच दिसना. तेन्ना आम आदमी पार्टी नेटान फुडें वता. 40 सीट आमी नेटान लढटले आनी बीजेपीक टक्कर दिता.